देव बरो दीस हांव तुमकां मागता। हांव स्नेहालय तावन जोसेफ क्रास्टा। आमच्या हांगासर एक बिल्डिंग दिसता। सप्टेंबराच्या 5 तारखेर 2022 किन्नीगोळीच्या विगार बापानी फाउंडेशन स्टोन घालून आरंभ केल्लें एक काम हे डी एडिक्शन सेंटर। मादक द्रव्यांक बली जाल्ल्या युवा जाणांक, दादले आनी स्त्रियांक व्यवस्थित रितीचे एक कट्टवण हांगासर जाते आसा। ह्या बंदपाक साबार जाण येदोळो कुमक केल्ले आसा। आदिवासी, भारती, कोंकणी समाजांत साबार जाणांक दान दिल्लो मायकल डिसोजा दुबई तांणी ह्या बंदपाक 1 करोड रुपये दान दिल्लो आसा। तशें साबार जाणांनी 10 लाख, 5 लाख, 15 लाख अशें दान दिल्लो आसा। अशें 60% काम मुक्त जाला। भोव कश्टांनी हांव बहरेनी गेल्लो आसा। 15 दीस बहरेनांत रावोनी कलेक्शन केल्लें आसा। मोगाचें न्हू, हांवें कितें केलां जाल्यार हांवें कितें हांगासर मिसांव केलां जाल्यार ह्या समाजा खातीर केलां। ह्या समाजा खातीर, ह्या समाजांतल्या कश्टांतल्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावां खातीर हांवें केलां। देखून साबार जण फाटल्या 15 वर्सांनी हांवें पळयलां मादक द्रव्यांक वळख जावन, मादक व्यसनांक वळख जावन तांकां बरी चिकित्सा मेळनातल्या वेळार तांणी परत्यान जीवघात करचो आनी समाजांत मानसीक जावन भोंवचे आमी पळयता। तांकां सुरविल्ल्या स्टेजीर बरी चिकित्सा दिवन परत्यान तांच्या घरा तांकां फाटीं पावोवचें एक व्हडलें मिसांव हांगासर जाते आसा। लगभग 7 करोडांचें हें काम बिल्डिंगाचें हांगासर जाते आसा। हाचे पासून हांवें लांकडी कुपानां केल्यात। विदेशांत, गांवांत साबार जाणां कडेन हाचे बूक आसात। मोगाचें न्हू, ह्या प्राचीत काळार तुमचे कडेन एक कल्ती मानवी जावन आसा। म्हाका आनीक 2 करोडांची गरज आसा। आनीक फिनीश कर जाल्यार फिनीश आतां अंतर आसा, भितर सारून आनी पुरा प्लास्टरींग आनी पुरा जाते आसा। देखून तुमचे लागीं कल्ती मानवी कितेंय तरी हांवें अकाउंट नंबर घाला, गूगल पे घाला आनी कितेंय डावट आसल्यार म्हजे मोबायल नंबर आसात। ह्या एका मिसांव कामांत साबार युवा जाणांक मुखल्या दिसांनी एक नवें जिवीत दिवच्या असल्या कामांत तुमचो संगात, तुमचे बेसांव, तुमचो सहकार हांव आशेतां। सांगात स्नेहालय म्हणलें घरांत 350 लोक संतोषाचें जीवन जियेते आसात। वेनलॉक आस्पत्रेंत फाटल्या 8 वर्सांनी हर एक दिसा दनपारांचे मान्ना म्हणलें एक जेवणाचें मिसांव थंय चलते आसा। हर एक दिसा 700 लोकांक थंयसर धर्मार्थ जेवण दिते आसात। हे पुरा साध्य जाला सक्कट तुमच्या मारिफात, दानी मारिफात। खंडीत जावन हाचें बेसांव तुमकां आसतलेंच। सर्गींच्या राजांत तुमी दिरवे पुंजयल्यात आनी तुमी कितें दान दिलां तें सगळें तुमच्या मुखार हांगासर आमच्या मिसांव कामांत दिसता। दयेकर न्हू, कितें आसा तुमचे कडेन तें तुमी कुमक करा म्हणून तुमच्या लागीं कल्ती मानावी। देव बरें करूं। थँक्यू।